MLA Anton Vaz carried out a joint inspection of road works at the MES College Junction along with officials from PWD, NHAI, police, traffic police, oil tanking companies and locals. A one-month deadline has been set to resolve the road connectivity issues and improve access from the MES College area to the highway. Locals have warned of protest if the matter is not addressed within the given time frame. Another 15-20 days our work should be over. हे सगळी पडून जाईल ते रिपेअर करपा जाय न्ही ते अजूनही रिपेअर करूं ना काय ना एक म्हयनो जालो बरी हेमी पयलीं तो प्लानिंग बी कांय करूं ना हां बाबा कशें करपाचें ही पायपलायन काडपाची गॅसा पायपलायन काडपाची ज्वारी काम ज्वारी न्ही अरे कांयच करूं ना पायपलायन तशी दवरला आनी लोक हिंगा सगळी इतलो सफर जाता लोक बँकान वचों मेळना खंयच्या शॉपाचेर वचों मेळना हां आमी हिंगा आतां लोक पब्लीक तरी कसो ओगी रावले बाकी कडेन जाल्यार ह्या नाक जाल्यार रोड बंद आनी कितें करताले कळ्ळें तुका हिंगा तरी आसतना आमी सगळ्या लोकांक समजावन करतले म्हणून आज आमी MLA आपयला तूं बाबा येवन हिंगा कितें डिसिजन सारकें हें कर आनी कितें क्लियर कर आनी चल नाजाल्यार आमी हिंगा रोड कंप्लीट त्रास कितले जाता तुमकां? त्रास भरपूर येवपा वचपा त्रास जाता बशी हिंगा सारकी हें करनाय ह्यो ज्यो बशी आहाय पळय थिंग त्या बस स्टॉपार रावनाय लोकांक हिंग सोडटाय त्यो जाणटे बायलो हेवटेन वचपा जायना ह्या वाटेन हां लोकांक सगळ्यांक त्रास जाता स्टुडंटांक त्रास जाता पायपलायन फोडीत म्हणटा ते पायपलायन फोडीत आसाय पायपलायन फोडटाय गॅस पायपलायन फोडटाय आं तेजेर बाबा बेगीन कोण येवन बाबा तें बेगीन केलें लपडी केले शिवाय चालू करनाय तुम्ही डिसिजन घेतला बंद करपाक रस्तो एक आमी हें जर तर करनाय जाल्यार आमी डिसिजन घेयला की आमी खऱ्यान सगळे लोक येवन आख्खो लोक येवन बंद करतात ते कोण कितें करता ते तुमकां पडून गेले ना आमकां कांय पडून गेला आमचें काम करून दिवपा जाय ही लायन ज्वारीन जाता तितली बेगीन हें करूंक जाय शिफ्टिंग करून आमकां काम करून दिवपा जाय कळ्ळें आतां आमगे MLA कितें आसता हेजे फूट पळोवन घेतलो तेगे फुल्ल जबाबदारी ते कितें आमी ताका निवडून दिलो आसता कम्युनिकेशन ना जुवारी आनी हायवे जुवारी जाल्यार तेंच्या म्हणटा आपणाक प्लानिंग दिवना तेंच्यांनी प्लानिंग मागताले PWD कशेंय केल्यार PWD सेम म्हणटा आमचे कडेन एक प्लान ना हे हायवे ऑथॉरिटी आहा ते सेंट्रलाचे हे आपणाक जाय तशें घोवणयतात तुजो प्लान चेंज जाता मागीर जुवारीचोय सगळें चेंज जाता ते पायप ते नाफ्ताचे एक सपोज एक लीक जायत तर व्हडलो प्रॉब्लेम हांगा तेंच्यांनी चिवपा जाय हायवे कितें हायवे करता नॅशनल आमकां नॅशनल केला 70-80 हजार लोक रावता पण ह्या लोकांक कितले म्हण दीस रस्त्यार येतले सगळे कामाक वचपाचे लोक आसा आमच्या पंचांनी खूब हेल्प केला पंचूय भोंवलो तेंच्या वांगडा आतां म्हणटात ते मोडपाचे म्हणटात अरे तुमी मोडपाचे आहा तर तुमी पंचायती कडेन वचपाचे पंचायत जो पर्यंत मोडिना तुमी स्टॉप करा काम सगळे तुमी क्लियर करूंक जाल्ले तेन्ना कोणोंक जाल्लेले हे आतां 70-80 हजार लोक अशे हेवटेन गल्लींतल्यान वयता एक धाकटो एक रस्तो काडला तितूंतल्यान ते लोकांचे ओन रस्ते त्या रस्त्यान 2 गाडयो सुटना स्कॉलाची बसी येना भुरगे घरा कडेन उरले डिजिबल भुरगे हांगा खूब आसा कशें व्हरतले हें जावपाचें ना हें बेगीन जाता तशें बेगीन हेंच्यांनी ट्राय करपाचें नाल्यार आमी थोडे दिसान आमी रस्त्यार येतले शुवर आमी कोणाचें आयकपाचें ना जो पर्यंत रस्तो जायना म्हण आयज MLA येयला तेच्या पयलीं पंचानूय येयलेले आतां कोणाक कितें उतर दिला तें आमकां खबर ना आतां आमी तर स्वताच्या दोळ्यान आयकलां ते नेक्स्ट 15 डेज आमी क्लियर करता नेक्स्ट 15 डेज हय जुलय मरे जुलय 15 सांगला न्हू जुलय 51 क्लियर आमी रस्त्यार येतले आनी उपाय ना हय अरे हांगा कितें हांगा एक सपोज पायपी फुट्टा आनी एक लायन आसा आमची गॅसीची ती गॅसूय ना जाता गॅसीची पायप लोक हांगा उपाशी रावची पाळी येयलेले आसा उदक ना गॅसूय ना मातशें हांगा गिजडगन जाला गिजडगन कॉलेजी कडचें जंक्शन आसा तितून आमचें हायवेचें काम चालू आसा आनीक जायते आमचे जे रेजिडेंट MS कॉलेजी कडचे आमचे रेजिडेंट आसात तांची जायती लोकांक प्रॉब्लम येता जावं उदकाची जावं लायटीचे बाकीचे आमचे जे गॅस पायपलायन हेका लागून जायते आमकां हांगासर लोकांनी प्रॉब्लम येताली आनी लोकांक फेस करपाक पडटा केन्नाय उदक ना आसता गॅस मेळना हाचे हाका लागून लोकांक भरपूर प्रॉब्लम जाता आनी वेयूचे मातशे प्रॉब्लम गोंय हांगा चलोन वचपाक सारकें तितलें मेळोंक ना म्हणून आमी हांगा आयज इन्स्पेक्शन येयलें आनी कन्सर्न डिपार्टमेंट जे आसा ते सगळे हांगासर येयल्ले आसा आनी तांकां हांवें सांगलां सगळ्यांक कितें जर काम करता आतां 2022 आसा हें चालू आसलें पूण तेन्नाय ते डिस्कनेक्ट करताले ते आनी मागीर परत ताका रिकनेक्ट करताले
आतांय सेम ताका नोटीस काडला म्हाका दिसता हांव नको कन्सर्न डिपार्टमेंटाक वॉटर डिपार्टमेंटाक पावला वो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट पावला हो ना कित्याक म्हाका इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें तेणी नोटीस काडला पूण ताका पावला जाय म्हाका खबर ना कित्याक म्हाका नोटीस मेवला पूण तांकां हांव सकाळीं कन्सर्न डिपार्टमेंट जे आमचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक हांव फोन केला विचारलें तुमकां कितें नोटीस पावला पूण तेणें म्हणटा आपणाक पावोंक ना म्हणून ही आतां सकाळची फोन केला ताका आतां हेजेर कितें एक्शन जातलें हें आमकां पळोवपाक पडटलें कित्याक ऑलरेडी हेल्थ डॉक्टरान सांगलेलें आपण विदीन 7 days आपूण तें क्लियर करता म्हणून सो आतां कितें करता तें आमकां पळोवचें पडटलें आतां तो रिकनेक्शना मागीर कितें करता तें म्हाकाय खबर ना कितें लास्ट टायम सेम जाल्लें आसा आनी म्हाका डावट आसा कनेक्शन दिलें जाल्यार देखून तें उदक परतें सिवरेजी येतलीच कित्याक हें कंप्लिटली बंद जावपाचें आनी सपोज आतां एक कडेन डिस्कनेक्ट जातलें 5 जाणां बाकीचे आहा तेचें कितें जातलें तेवूय कडेन सोडटले ताकाय परत मागीर डिस्कनेक्शन वचपाक जाय कोण सोडटा ताकाय तेजेरूय एक्शन जावपाक जाय कित्याक हेंचेर 5 जाणांचेर केलें म्हणून न्हू बाकीचे येतले तेजेरूय एक्शन जावपाक जाय आनी हे डॉक्टरांक इन्स्टिट्यूट घेवन तेचें ना जाल्यार डिस्कनेक्ट करपाची गरज आसा कित्याक आमकां रस्त्यार सिवरेज येवपाक नाका लोकांक प्रॉब्लम